Like, subscribe and get notified. म्हाका 22 वर्सां जाली हांव ह्या हॉटेलान कामाक आसा। आमकां तेंच्यांनी 11 तारखेक नोटीस दिली, 12 तारखेक आमकां मिटींग म्हणून सांगली आनी त्या मिटींगेक आमकां सांगलेलें वी आर टॉकिंग ओनली अबाउट हॉटेल क्रायसीस। आमकां खंयच तेंच्यांनी सेटलमेंट म्हणून हें करूं ना। दीस वॉज ओनली फॉर द डिमांड म्हणून सांगलेलें। वेन आमी थंयच्या मिटींगेक 12 तारखेक आमी सगळे जाण हजर जाली। हे सगळे म्हगेले स्टाफ आसा, सगळे जाण 30 वर्सां 22 वर्सां 25 वर्सां काम केल्लेले म्हगेले स्टाफ आसा। आमकां जेन्ना थंयसर तेंच्यांनी आपयले, तेंच्यांनी आमकां सांगलें आमी हॉटेलाचे स्टार्ट केले, तेंच्यांनी डायरेक्ट दे स्टार्टेड टॉकिंग विथ अ सेटलमेंट। ते सांगता वी आर गिविंग यू दीस। आमी कितें मागले तेंच्या कडेन, आमचो डिमांड असो आसा। म्हगेली आतां 11 वर्सां सर्वीस उरल्या, 11 वर्सां म्हगेले जितले हे उरला तितले म्हाका तूं प्रॉपर चॅनलान तूं म्हाका सेटल कर, नॉट ओन्ली मी, एंटायर स्टाफ। ते म्हणटा ना तशें जायना, कंपनी इज इन लॉस म्हणटा। ते म्हणटा हॉटेल लॉसान चलता, तेन्ना आमी तुमकां हेजे फुडें पगार दिवपाक आमचे कडेन पयशे ना। तेन्ना आमी आतां पयशे ना ते अशें उलयता। आमकां आतां तेन्ना ते चेक घेवन येयल्ले की ह्या चेकाचेर तुमी हें करा आनी हे चेक घेवन तुमी वसा म्हणटात ते, आनी तुमकां 15 तारीख मेरेन आमी पेमेंट दिता। मागीर हेजे उपरांत तुमकां आमी घेयना। आनी आतां सद्या तेंच्यांनी हॉटेल भितर चालू आसा, आमकां घेवना। आतां कितें आसा, हे सगळे आसा तेंची फॅमिली आसा सर, इतले वर्सां तेंच्यांनी काम केल्लें आसा, तेंची भुरगीं आसा सगळे। आतां ह्या एजीर आमी खंय वचपाचें? आतां आमकां सांगपाचें म्हणत जाल्यार हे एजीर आमी आतां खंय वचून काम करूंक शकना। तुका आमकां गव्हर्मेंटा कडेन, आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, तशेंच आमच्या लोकल MLA कडेन, सगळे हॉटेल मॅनेजमेंटा कडेन सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता, आमकां तशें तुमी हें करनाका। आमकां कितें आमचे कडेन सजमून आमचें हें कितें आसा तें आमचें सारकें सेटलमेंट करा। एक तर सारकें प्रॉपर सेटलमेंट करा, नाजाल्यार आमकां आसा तशें तुमी कामार रुजू करा। हें आमचो हें आसा। कितकी वर्सां आसा सर, कितकी आसा तेंचे भुरगीं आसा, फॅमिली आसा सर, डायरेक्ट काडटा सर। हे रॉंग न्हू सर। डिमांड कितें आसा? डिमांड फक्त आमचो कितें सर, आमचो आसलो सर डिमांड आसलो सर पयलीं, तो ऑलरेडी तेंचे हें दवरलो, सेपरेट दवरलो। फक्त आमकां कितें, आमकां फूल दिवपाचें, समज काडलें न्हू जे प्रमाणे कितें मेळटा न्हू दिवपाचें। Watch on Herald TV.